Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications. Vasco मुरगांवच्या प्रदुशणाचें प्रकरण हायकोर्टात पावल्या उपरांत प्रदुशणाचो अभ्यास करूंक इशू आयआयटी बॉम्बे कडेन दिल्लो. आयआयटी बॉम्बेन रिपोर्ट गोंय प्रदुशण नियंत्रण मंडळाक दिलो. मंडळाचे 150वे बसकेंत रिपोर्ट मानून घेतलो. रिपोर्टा प्रमाण वास्को जावपी प्रदुशणाचें मुखेल कारण कोळसो न्ही. कोळशाक लागून फक्त 20 ते 30% प्रदुशण, उरिल्ले चडशें प्रदुशण हेर कारणांक लागून जाता. हेर कारणांनी गाडयांचो धुंवर, धुल्ल, मरीन एरोसॉल धरून दर्यांतल्यो एक्टिविटी, पोर्टा विशीं कामां आनी बायोमास बर्निंग. गोंय प्रदुशण नियंत्रण मंडळ हो रिपोर्ट हायकोर्टाक दितले. रिपोर्टांत प्रदुशण कमी करपाक कांय शिफारशीय केल्यात. तातूंत हवेंत प्रदुशण कमी करूंक उदकाचो स्प्रे मारप, स्टॉक धांपून दवरप, शक्य थंय विंडस्क्रीन आनी शॅडो इफेक्ट चालू दवरप, रस्तो आनी पार्किंग एरिया नितळ दवरप, उदकाचो स्प्रे मारप, एमपीटी बंदरा लागसर ग्रीन बेल्ट उबारप. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर महेश घाडी.